celestial patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा सापडल्या पावंडार अज्ञाचें बोल जालोय भावांतान दंडयतेल्या आत्मीक प्रेरण दिले दोरोनी परजळीक देख आमच्या दोळ्या मुखार जियेवच्या करता प्रीतन जिणिये पैना San Sebastian patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा मनशांच्या आज्ञा प्रास सौम्या आज्ञा पाळली शासनाच्या जीवना अतीर जिणी सांडली दाराळ व तुझ्या मोगाची आशीर्वादा आमचे मागून जेजू लागी तुझ्या भक्तांचे San Sebastian patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा San Sebastian patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय ख्रिस्ताच्या सोजेरा San Sebastian patron आमच्या दोट्या मातीरा लाभय आमकां
jembol zaloi bawa tandan dal telia atmi preren dile doroni parzalik de आमच्या डोळ्यामुखा जियेच्या करता प्रीतन जिणिये पैना San Sebastian, patron आमच्या मोठ्या मातीरा, लाभय आमकां तुजी ससाय, क्रिस्ताच्या सोजेरा. लाभय आमकां तुजी ससाय, क्रिस्ताच्या सोजेरा. मनशांच्या आज्ञा प्रास सौम्या आज्ञा पाळली शासनाच्या जीवना अतीर जिणी सांडली दाराळ व तुझ्या मोगाची आशीर्वादा आमचे मागून जेजू लागी तुझ्या भक्तांचे San Sebastian, patron आमच्या मोठ्या मातीरा, लाभय आमकां देखून भितर येवन बसा आनीक 10 मिनटां मात्र आसात थोड्यो कळोवणी आसात मिसाची तेसांव आसात पयली कळोवणी कितें म्हळ्यार आमच्या दिसींत हें वरास भुरग्यांचें वरास म्हूण बरगड केलां देखून आमी मिसार पुरशांवर येता आसतना प्रवेश गीत मुंदा सुंत वेचें तातूंत कांय उलोवंक ना शब्द नात हांगा आयिल्ले प्रधान याजक हांव सहायक ताचे उपरांत उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोगाचो संयोजक आमच्या बेतनी कॉव्हेंताची वडील सिस्टर ज्योतिका आनीक भुरगीं थोडीं भुरग्यांक येदोळ सांगिल्लें आसा तीं पुरशांवाक तांणी मेळचें आनी पुरशांवाक आयिल्ल्या उपरांत उक्तावण आसा थंयसर ते आमी उक्तावण करतलीं हांव भुरग्यांच्या वरास आमचे दीस हें परगट केलां आनीक ह्या सगळ्या वर्सां भुरग्यां विशयांत भुरग्यां खातीर थोडीं कार्यक्रमां आमी मांडून हाडटलीं हांव तो पयलो विशय मीस मुंदासून वेता आनीक कोणें पुरा मुद्दम दिल्यात आनीक लायटिंग स्पॉन्सर केलां पिरजेंत आनी ताका रावल्यांत तांकां मिसाच्या अखेरीक मानाच्यो वाती आमी वांटतली हांव आतां पिरजेंत रावल्लीं आसात ह्या फावटी दोगां पिरजेंत रावल्यांत तांणी हांगा वाल्यांम आनी सिसिलबाई मुखार आसात आनी एवलीन डिसोजा तिणी मुखार येवचें वारी मोठी हांव तांकां दितां त्यो दिताना तुमी फोटो आनीक काले ते व्हिडियो काडयेत पूण मिसाची तेसांव जावन दीत ताच्या उपरांत वाली आतां पिरजेंत रावल्यांत वालेरियन आनी सिसिलिया मोंतेरो सेबॅस्टियन तिसरो वाडो 25,000 रुपये दान धाडी दिलां एवलीन डिसोज आनी कुटाम रोजार माय वाडो 25,000 रुपये दान दिलां वारी मोठी आमी तांकां दितली हांव तातूंत ओट्टूक 3 आनी 3 6 वारी मोठी आसात तुमी दोगां आसात आनी कोणी तुमच्या कुटुंबाचे मौली तुमी सांगाता बसशीत तुमी लागीं सांगाता बसल्या ते गाय आनी एवलीन बाय खंय गेली एवलीन बाय आयवन आनीक या बांकार मुखार बसल्यार ती वारी मोठी काणगून तुमी बसचें ती आयल्यां जाल्यार दयाकर मुखार येवचें आतां मिसाची तेसांव मागीर मिसाच्या अखेरीक आमचे टॉयलेट्स वॉशरूम बांदूंक आसात ताचो फावंडेशन स्टोन आमी मिसाच्या अखेरीक बेंजार करतले हांव फातोर हांगासर हाडून दवरला आतां मिसाची तेसांव आसात आतां तेसांव वाचून सांगता पाद्र्या जल्मदिसा संदर्भी अर्गामेसिता प्रियाल मोंतेरो बाळोकची सुवाडो अर्गामीस आल्फ्रेड प्रमिला डिसोजा फातिमा पयलो प्रवीण प्रशांत डिसोजा सान लुईस पयलो जेस्टन क्रास्ता वेलंकणी रोशन शिबा मोंतेरो
बाळोक जेजू सिल्वेस्टर फेर्नांडीस सान सेबॅस्टियन पयलो रिशल डिसोसा नित्य आदार पयलो नताल रेगो सान लुईस पयलो स्टीवन नीता रोज सान फ्रांसिस हवेर पयलो जॉन्सन फेरावो सामिंगेल दुसरो स्नेहा कुटिना सामिंगेल दुसरो विशाला मारिया डलमेडा कोसेस सान सेबॅस्टियन हाई स्कूल कन्नಡ मीडियम पेरमनूरू जॉन टेलिस सान पेद्रू वेलिट जन्मदिवस संदर्भी वेलिटा स्वीडल डिसोजा सान रीता विनिफ्रेड आणि जास्मिन टेलिस नित्य आदार पयलो स्टीवन डिसोस आणि कुटाम सांत अंतोन पयलो पियूस फेरावो आणि कुटाम सान थेरेस डॉल्विन कुटिना आणि जानेट डिसोजा सान थेरेस अरुण फेर्नांडीस सान सेबॅस्टियन तिसरो योना रिया मिनेजस सान जुजे पयलो मार्को रेगो कोसेस सुनील आणि निविता मोंतेरो जेजुराय लीना मोंतेरो जेजुराय नवीन आणि वनिता डिसोजा सामिंगेल पयलो सान सेबॅस्टियनच्या मानाक विक्की डिसोसा बलायकेमाय मोनिका फेर्नांडीस बलायकेमाय डेल्मा रोजारियो आणि अरुण डिसोसा बाळोक जेजू सिंथिया डिसोजा सान फ्रांसिस हवेर पयलो जॉय डिसोजा सान फ्रांसिस हवेर पयलो बेजिल डिसोजा सान फ्रांसिस हवेर पयलो विन्सेंट अनिता आपोस वेलंकनी लग्न वार्षिकोत्सव संदर्भी डेविड आणि आयरीन कोएल्लो फातिमा दुसरो रोनाल्ड क्रास्ता बाळोक जेजू रीटा डिसोजा रुझाय तिसरो सान सेबॅस्टियन इंग्लिश मीडियम स्कूल पेरमनूरू हेनरी आयरीन डिसोजा बलायकेमाय हेनरी आणि जॉयस डिसोजा सान फ्रांसिस हवेर पयलो प्रज्वल अश्विता लोबो सामिंगेल पयलो विन्सेंट आणि लूसी डिसोजा सान फ्रांसिस हवेर पयलो डिक्सन वेगस वेलंकनी मार्सेल टेलिस फातिमा पयलो प्रवीण डिसोजा सान लॉरेस अल्बर्ट सिल्विया डिसोजा बगेवन कुरिस शर्विन सोनिया आणि शैना क्रिस्टन डिसोजा शक्तिनगर मेल्विन सी विल्मा डिसोजा सान पेद्रू प्रीतम आणि शानोल डिसोजा फातिमा पयलो लॉय लेस्टर डिसोजा सांत अंतोन पयलो रोशनी रोशल आणि रोशना आपोस नित्य आदार दुसरो तेरेसा डिसोजा बगेवन कुरिस ऑल्विन आणि प्रेसिल्ला डिसोजा लूट्स राजेश डिसोजा जिस जिबोपैत काळीस पवित्रा जोसेफ आणि वीना डिसोजा नित्य आदार पयलो रोमन डिसोजा फातिमा दुसरो निनोश्का पर्ल डिसोजा लूट्स पियूस सिंथिया मोंतेरो सांसुजे दुसरो प्रिन्सन मोंतेरो सांसुजे दुसरो जन्मदिवसा संदर्भी लविटा डिसोजा सान पाउलो दुसरो अल्फोन्सो फेरावो सांत अंतोन पयलो रिचर्ड एफ डिसोजा सामिंगेल पयलो हेराल्ड आणि डायना डिसोजा सान पाउलो पयलो तेरेसा डिसोजा सान पाउलो पयलो राजेश लविना आणि लेनिशा मोंतेरो नित्य आदार दुसरो जेराल्ड आणि एसेस सेरावो नित्य आदार पयलो सोनल आणि सन्विता डिसोजा बलायकेमाय जोयल मर्विन डिसोजा सान थेरेस जन्मदिवसा संदर्भी जॉयलन डिसोजा सान रीटा जॉयस्लिन डिसोजा सान रीटा डोरा आणि अल्फोन्स मोंतेरो सान थेरेस फेल्सियन फ्रांसिस आणि आईडा डिसोजा सान थेरेस ऑल्विन जोस्ना आणि ऑल्स्टन ईथन डिसोजा सान थेरेस प्रिन्सन डिसोजा सान थेरेस जॉयसन रेस्विल आणि टिओ डिसोजा सान थेरेस फिलोमेना आणि रोशन टेलिस कोसेस मौरिस सेबॅस्टियन डिसोजा लूट्स रियाना आणि रायन डिसोजा फातिमा पयलो मेलरिन डिसोजा बगेवन कुरिस ॲस्लिन डिसोजा सांसुसे दुसरो रुडॉल्फ वीरा डिसोजा फातिमा संदीप डिसोजा नित्य आदार दुसरो रॉयल ज्योती आणि जोशल सान सेबॅस्टियन दुसरो प्रेस्टन मोंतेरो सान जुजे दुसरो फ्रांसिस आणि नॅन्सी डिसोजा बाळोक जेजू एडलिन आणि जोशल डिसोजा नित्य आदार दुसरो जेसिंता डिसोजा बगेवन कुरिस निक्सन डिसोजा सान सेबॅस्टियन पयलो क्लेमेंट मोंतेरो वेलंकनी सान सेबॅस्टियन ब्रास ब्रँड पेरमनूरू ॲरन जोवेल वेगस जेस जेबोपैत्र काळीस शर्विन रेऑन डिसोजा बगेवन कुरिस डिसोजा फॅमिली फातिमा पयलो वडो रिस्टल डिसोजा नित्य आदार पयलो जुआन बोना आणि रीटा रेगो छत्म्याक मिसिता नताल रेगो सान लुईस पयलो झेवियर डिसोजा 18व्या वर्साच्या उगडासाक नताल डिसोजा वेलंकनी लुईस आणि कार्मेन क्रास्ता छत्म्याक रोनाल्ड क्रास्ता बाळोक जेजू
कार्मेन रोड्रिगसच्या आत्म्याक हेराल्ड ॲलिस सेरा नित्यादार पयलो एलियास पिंटोच्या आत्म्याक रोसी पिंटो फातिमा दुसरो रेनिटा डिसोजाच्या आत्म्याक जॉर्ज अलेक्स डिसोजा सांपावलो दुसरो थॉमस आनी ॲलिस डिसोजाच्या आत्म्याक नवेन डिसोजा फातिमा पयलो ब्लेज लॉरेन्स मोंतेरोच्या आत्म्याक लोरिना वेगस भगवन कुरिस जेम्सी डिसोजाच्या आत्म्याक जेरोम डिसोजा सान सेबॅस्टियान पयलो लॅन्सी आयडा डिसोजा च्या आत्म्याक तिचे कुटुंबादारा भगवन कुरिस जुलियाना डिसोजा च्या आत्म्याक ऑस्वेन डिसोजा फातिमा पयलो पुलगात्रंतल्या आत्म्यांक टायटस मोंतेरो सान सेबॅस्टियान तिसरो घरच्या आल्मा खातीर मीस दितात डॉल्विन कुटीन आनी जानेट डिसोजा सांतेरेज जेसिंता डिसोजा आनी कुटाम भगवन कुरिस डिसोजा फॅमिली फातिमा पयलो वॉल्टर मेल्विन डिसोजा मिलारमाय. सिस्टर पटल्यान थंय रावा आमी मिसाची मुस्ताकी पाद्रेबाच्या पालरांत न्हेसून आलतार भुरग्यां सांगाता बँडा सांगाता आमी हांगा मुखार पोर्टिको लागीं येता आतां वारी मोठी दिवं जाय मुखार येया. दोन कुटुंबाचे हांवें सांगलें एवलीन डिसोजा कुटाम आयलां जाल्यार आनीक तुमी ऑलरायट तुमी अध्यापकांनी बसयेत तुमचे आनी एक आयवन एकलोच कितें ती 10 जाणां भुरगीं हांगा सिस्टरांनी ते हांगा थंय रावा आमी थंय थावन पुरुशांवर बँडार हांगा पर्यंत येता पर्यंत क्वायर प्रारंभ करनाकात बँड स्टॉप जाल्ल्या फुडले प्रवेश गीत प्रारंभ करचें. इगर्जे भितर जागो आसा तुमी भायर बसल्यात मिरण्याम सक्कडी फॅनां घाल मिरण्याम सायडीची पुरा सक्कडी फुल्ल फॅनां घाल फुल्ल फॅनां घाल भायर आसल्यांक भितर बरें वारें पडटा व्हडलीं फॅनां आसा थंड आसा मीस बरें दिसता त्या देखून भितर जागो आसा ह्या कुशीन इतलो जागो खाली या. आलतार भुरग्यांक हांगाचे 2 बांक आनी हांगाचे 2 बांक सोडा आलतार भुरग्यांक बसोंक भायर आसलो लोक भितर आयल्यार उपकार जातो कित्याक ते मागीर भायर आयली खाली चिंतात ती चिंतात भितर बरो जाला कोण ना म्हूण सांगून प्लीज भितर या इगर्जे भितर हांगा मीस व्हडले संभ्रामीक मीस भेटयता आसतना इगर्जे भितर खाली खाली जाल्यार बरें दिसना तें. हांव समजता आमी चिंता तुमकां भायर आसल्या नाल्यार आमी थंय येवचें पडत जेसून चाटी काडून आयिल्ल्या बरी तुमकां भितर हाडचें पडत तशें करनाकात प्लीज अंडरस्टँड. आनी ह्या कुशीन इतलो जागो खाली या. आतां बायल मनशां पेस्ताच्या मिसा घेवन चेल्ले उणें ती काल संजेर आनी सकाळीं आयल्यान कित्याक तांकां रांदूंक म्हूण सांगून खंयी बसयेत तुमी थंय दादले मनशांक बायल मनशां ते प्रकार कांय कॅटेगरी ना आतां आज तुमकां खंयी बसूंक जागो मेळटा ते वचून बसा. थँक्यू सो मच. बारी खुशी जाली तुमी सीदा पुरुशां पटापटापट आयल्यात बडे बारी खुशी जाली. उरली तुमची देख काण घेतली म्हणली म्हजी पातयणी आनी भायर बसका बडे ती उपरांत आयिल्ल्यांक थोडी वेळ करून आयिल्लीं आसा ती बरो भायर बसून दीत. आनी ह्या कुशीन मस्त जागो खाली या. हांगा मीस पेटयतना पाद्र्याप आनी कितें इंतात येदी व्हडली पेरमानूर फिरगज लोकूत्त ना म्हणचे तुमकां येदी व्हडली गज ती सुबी ती गज हे नविकृती केल्या इतली बरी फॅनां लायट सगळें इतलें परजळटा आसतना आमी सगळ्या आमचो पात्रोन ताणें जायते बरेपण आमकां देवा ताच्या मुखार दिल्लें आसा. परतें हांव सांगता भायर आसली प्लीज अँड प्लीज ती भायर आसात गवळी मंडळाचे सांदे ते तांकां भितर धाडा. गवळी मंडळाचे सांदे उपाध्यक्ष आनी थोडे गुरकार तांकां भितर धाडा नाल्यार ती आयकना थोडी. परत हांव सांगता प्लीज ह्या कुशीन मस्त जागो आसा हळे बायल मनशाच्या कुशीन बायल मनशां खंय आसात बायल मनशांक ताळी इगर्जे भितर येवन लागीवन बसतात पेंडॉलान बसचें बारी उणें आनी आमची पेरमानूरची स्पेशली बायल मनशां भायर बसनात पुरा भितर या ह्या कुशीन ह्या कुशीन इतलो जागो आसा फुल्ल जागो आहा आनी कितें जागो आहा. हांगा मुखले मात्र 1 2 3 बांक हांगा 2 बांक आलतार भुरग्यांक तुमी सोडा हे मुखले 2 बांक सोडा हांगा 1 2 3 बांक आनी ह्या कुशीन जागो आसा या प्लीज त्या हांगा जागो आहा ह्या कुशीन तुमी त्या दारांतल्यान येबेत इश्टा दारांतल्यान येबेत जाली वरां 10 जालीं 10 जावन 2 मिनटां जालीं आमी आतां प्रारंभ करता. निमाणे बोटी सांगता भरत्यान इगर्जे भितर जागो आसा आनी आयलीं गेलीं फाटल्यान ह्या कुशीन जागो आसा ह्या कुशीन प्लीज ह्या कुशीन जागो आपणे ती खाली खाली आपणे बायल मनशाच्या कुशीन जागो आसा या यू जस्ट क्रॉस थ्रू. थँक्यू तुमकां आयिल्ल्या देव बरें करूं तुमच्या बऱ्या मनाक. इगज भरून जायचे इगजी भरून लोक आसल्यार मात मीस पेटोवंक उल्हास जावन सो भायर आसले आमकां दिसना
त्या दारांतल्यान यात आतल्या ताणें फाटल्यान तावन या आनी ती जागो आसा पळय किट्टो जागो आहा फाटल्यान तेणें आसा हांगाय 2 बांक सोडा हांगाय 2 बांक आलतार भुरग्यांक सोडा.
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो मगर भाव बहीण आमच्या फिरगजेचे परब आज आचरण करता सान सेबास्टियन मुखांतर आमची फिरगज आपूर बायेन देवान राखून वेल्या सान सेबास्टियन आमचे खातीर निरंतर देवा लागीं विनंती करता आमचो पात्रून जावन आसता ताचे लागीं आमी तबळ आमच्या गरजांनी मागता आनी खंडीत तो आमचे खातीर विनंती करता आमकां जायतें बरेंपण ताच्या मुखांतर मेळ्ळां देखून हे अर्गां बलिदान आज आमी विशेश तरान भेटयता आनी आज सगळो संवसारार क्रिस्ती एक वरसो आयतार आचरण करतात क्रिस्तांव आमी एक जेजूच्या मागण्या बरी ते समेस्त एक जावं दी जेजूक कोण वळखतात पातयेतात ते समेस्त एक जायजे म्हणजे जेजू बापा लागीं मागणें करता आज पवित्र सभेंत जायते वांटे फांटे आसता परतून आमी एका मनाचे जावन सांगता मेळोंक आनी एक मिस्ती कूड आमी रचूंक गजली कृपा देवा लागीं मागया आज लिटर्जीक वर्साचो दुसरो आयतार आमी आचरण करता आनी आमकां जेजूची वळख विशेश रितीन जुआन बाप्तिस्त कर्ण दिता ही देवाची शेळी म्हणटा आनी जेजू देवाची शेळी जावन आमकां बाचावी दिता म्हणल्यार सत वळखून आमी हे मिसाचें बलिदान आज भेटोवया हे बलिदान भेटोवच्याक आमी योग्य जावचे पसत आमच्या पातकांचो उडास काडया देव लागचें आनी आमच्या भाव भयण लागचें बोगसणें मागया बरें सोडनो वायट आदान केल्ल्या पातकांचें बोगसणें मागून सांगात म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भगवान सांग वार मोरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वच देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, भगवान सेबॅस्टियन तुझ्या रक्त साक्षान बेंदरीनसन आपलो भावार्थ परगट उसारलो आणि दगदवून एक संपडलेल्या आपल्या भावा बहिणींक भावतांती रवंक धीर दिलो. ही परजळीत देख आमच्या दोळा मुखार दवरून ताजी परब आमी समरमतांव. खऱ्या भावातांती रवंक आणि मनशांच्या आज्ञा प्रासुज्यो आज्ञा पळोवंक तुजी बळादी कृपा आमकां दी. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता बरोबी तो करो देव तुझे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आणि राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वचप. देवाची सोल्यापेट आसली त्या सरेस्पराच्या मंदिरान सामुएल न्हिदोन आसलो. तेन्ना सरेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसा. आनी तो येलीशी दवलो आनी ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. येलीन जाप दिली, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तो न्हिदोंक गेलो. परतून सरेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. तो उठलो आनी येलीशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. पूण ताणें जाप दिली, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. ते दोळपर्यंत सरेस्पराची वळख नासली आनी सरेस्परान आपलें उतर ताका ते दोळपर्यंत कळीत करूंक नासलें. सरेस्परान परतून तिसरे फावटी सामुएलाक उलो केलो. तो उठलो आनी येलीशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. सरेस्पर भुरग्यांक आपयता म्हूण तेन्ना येलीक समजलें. देखून ताणें सामुएलाक म्हळें, न्हिदोंक वच आनी तो तुका उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सरेस्परा, कित्याक तुजो सेवक आयकता. सामुएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो. सरेस्पर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी आदले परी ताणें उलो केलो, सामुएल सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सरेस्परा, तुजो सेवक आयकता. सामुएल वाडलो आनी सरेस्पर ताचे सवे आसलो आनी ताचें एकच एक उतर निर्पोळ जावंक ताणें दिलें ना. देवाचें उतर हे. देवाचे उडकार. मोज्या उल्या कांदिले एक नवें गीत ताणे मोज्या तोंडांत घाला. आमच्या देवाचे कीर्तन ते. तुझी खुशी करू हांव येता सर्वेस्परा. यज्ञांनी भेटून येवन तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागोवंक नाय. तेन्ना
कोरींत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, कूड व्यभिचारा पासत न्ही, ती सोम्या पासत आनी सोमी कुडी पासत. देवान सोम्याक मात्र मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो न्ही, बगार आमकांय तो आपले सक्तेन उठयतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नेणात की, पूण कोण सोम्याक एकवटता तो ताचे संगी एक आत्मोस जाता. तर व्यभिचारांतल्यान पळापळ घेया. मनीस आदारता तें हर एक पाताक ताचे कुडी भायर तें करता, पूण व्यभिचाराचें पाताक आपलेच कुडी विरोध तो करता. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणात की, तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्ही. देवानच ताका एक देणो कसो तुमकां दिला. तुमी तुमचीच आस्त न्ही, वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात. देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया. देवाचे उतर हे देवाचे उडोवकार. सर्वेस्पराची शुभार्थ परगटचे कधी म्हजे काळीज आनी म्हजे वांचून निर्मळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोग शिजां सांगता नव्यान थंय उबो आसलो. तबळ जेजू ताणें जेजूक तेनेच्यान चमकून बेताना पळयलो आनी म्हळें, पळया देवाची शेळी. ही उतरां आयकल्ले दोग शिस जेजूचो पाटलाव करून गेले. जेजू पाटिंगुलो आनी ते आपल्या पाटल्यान येताले तें पळोवन तुमी कितें सोदतात म्हूण विचारूंक लागलो. राब्बी, तशें म्हळ्यार मेस्त्री, तूं खंय रावताय म्हणाले ते. येया आनी पळया म्हणून जेजून तांकां सांगलें. ते गेले आनी तो खंय रावता तें तांणी पळयलें आनी त्या दिसा ते ताचे संगता रावले. जुवांवशें आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमांव पेद्रूचो भाव आंद्रे ताणें बसून पयलें आपल्या काशा भावाक सिमांवक सोदून काडलो आनी मेस्सिया आमकां मेळ्ळो म्हूण ताका सांगलें. उपरांत तो सिमांवक जेजूची आपोवन हाडून आयलो. जेजून ताका पळय तो म्हळें, तूं जुवांवचो पूत सिमांव, तुका ह्या फुडां केफस म्हणटले. तशें म्हळ्यार पेद्रू वा खडाप. देवाचें बुथर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त मगाच्या भावना आनी भयणो, लिथुर्जीक वर्साचो दुसरो आयतार आनी आमकां पेर्मानूर फिरगजेंत क्रिस्ती एक वर्सो आयतार आनी सांगता फिरगजीचें फेस्त. फिरगजीचें फेस्त म्हणटा आसतना आमी फिरगज समुदायाची परब म्हणयत. फिरगज एक खुटाम आनी तें खुटाम
एकवटीत आसच्याक आमी वावुरतांव एकवटांत रावोंक वोद्दाडतांव देखून क्रिस्ती एकवटाक आज अर्थ आसा. आयची वाचपां पळोवया. वांजलांत विशेश तरान आमी पळयतांव वळख करून दिवची चिंत्या एक उलोवपी आयला आमकां संपन्मूळ व्यक्ती आयला ताचें आज भाशण आसा. संपन्मूळ व्यक्ती आयिल्लो ताचें भाशण आसतना ताच्या भाशणाच्या पयलें ताची वळख करून दिवंक आसता. तो व्हड व्यक्ती तर व्हडलो संपन्मूळ व्यक्ती तर जायतें ताच्या विशयान सांगूंक आसा पूण वळख करून दिवचो व्यक्ती ताचे सकडें कितें आसा तें सांगना. बदलाक ताच्या जिणेंत प्रमुख संगती कितें आसात त्यो काडटा आनी त्यो मात्र सांगता आनी अशी ताची वळख करून दिता. आज जुआन बाप्तिस्त जेजूची वळख करूंक मुखार सरला. जेजू संपन्मूळ व्यक्ती जावन आयला. जेजू संवसाराचो थारोक संवसाराचो उजवाड जावन आयला आनी तसल्या जेजूची आतां वळख करून दिवंक आसा. आतां वळख करून दिवंक जुआन बाप्तिस्त उठतना पयलें ताच्या मोतीक येवंक पुरो तो आवयच्या गर्भांत आसतना केदाळा मोरी आयली आनी तो व्हड पवित्र आत्म्यान बरोवन एलिझाबेथच्या कुसव्यांत ताणें उडी मारली घडी आसा. ती सांगत आसली हो इतलो व्हडलो व्यक्ती तो येता आसतना पवित्र आत्म्यान हांव बरलो आनी म्हाका थंयसर विशेष संगत घडली. पूण तें तो सांगांक वचना. आज तो दुसरीच एक संगत जेजूच्या जिणेंतली काडटा आनी तो म्हणटा पळया सक्कडी पळया आतां देवाची शेळी. ही देवाची शेळी म्हणटा तो. ही देवाची शेळी तो म्हणटा आसतना इस्रायल परजेक कितें समजता. उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळयता अब्राहाम इजाकाक घेवन मोरिया गुळ्याचेर सॅक्रिफीस पेटोवंक वेता आनी गुड्याचेर सॅक्रिफीस पेटोवंक वेता आसतना तो लांकूड काण घेता उजो काण घेता आनी पुता सांगता गुड्याक वेता. ताका कळीत आसा कितें करूंक पूण पुताक कळीत ना. इजाक बापाय लागीं विचारता बाबा आमी लांकूड घेतला उजो हाडला पूण बली पेटोवंक शेळी खंय आसा. तवळ अब्राहाम ताका दिता जवाब देव उदक सितलो देव दितलो देव दिता शेळी. उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळयता. आयच्या वांजलांत जुआन बाप्तिस्त जेजूक दाखोवन तेंचो म्हणटा पळया देवाची शेळी देव उदक सिता. देवाची शेळी ती देव उदक सिता. शेळी देवांत हांव मेळटा म्हणटा आनी जुआंव ती शेळी कोण गे म्हूण कळीत करता. आनी पळया देवाची शेळी ही म्हणटा आसतना इस्रायल परजेक 3 संगती तांच्या गमनाक येवंक पुरो. पयली संगत पास्काची शेळी. कशें इस्रायल परजा फराबेराच्या गुलामपणांत आसतना थंय तान उतरोवन बसायल्ल्या गांवाक येजय तर थंयसर हर एकल्यान पास्काची शेळी सेवंक आसली. पास्काची शेळी भेटयली आनी त्या शेळयेच्या रगतान तांकां थंय सुटका मेळटा. सुटकेचो गुर्त जावन पास्काची शेळी थंयसर आसा. आनी आतां जुआंव ही देवाची शेळी म्हणटा आसतना ह्या शेळयेक तेंचो तो सांगता ही शेळी आमच्या हर एकल्याच्या पातकांत आमकां सुटका दिवची तसली. देखून पळया ही देवाची शेळी. तशेंच इस्रायल परजा आनी एक संगत आचरण करतली. हर एकल्याचें पाताक आसा. पातकाचें फारीकपण जाय जंय देखून ते फारीकपणाचो दीस आचरण करतले. एटोनमेंट डे म्हणून फारीकपणाचो दीस आचरण करता आसतना तांणी 2 शेळयो हाडच्यो आसल्यो. 2 शेळयो हाडून एक बली भेटोवची आनी एक शेळयेक थंय धांवन तांणी मरुभुमीक धांवडोवचें रानाक धांवडोवचें. रानाक धांवडोवचें म्हणटा आसतना त्या शेळयेच्या आंगार सकडांचें पाताक घालचें आनी तें पाताक घेवन ती शेळी मरुभुमीक वता म्हणटा आसतना आमची हर एकल्याची पातकां देव बक्षिता म्हणून इस्रायल परजा समजताली ती शेळी. आनी देवाची शेळी जेजू येत आसतनाय हेंच घडता. आमच्या हर एकल्याचें पाताक तो ताचेर घेता आनी आमच्या पातका खातीर फारीकपण जावन तो कुर्सार उमकाळटा आपणाचो जीव दिता.
पाताक आमी ताचेर घाला आनी तें व्हांवोवन तो कुर्सा वाटेर वेता. आनी तिसरें शेळी म्हणटा आसतना इस्रायल परजेक इजाया प्रवाद्यान सांगलो दंड जाल्लो सेवक उडा साकेता. इजाया प्रवादी दंड जाल्ल्या सेवका विशयान म्हणटा, तो म्हणटा शेळये परी ताका मारूंक वेलो, ताणें शब्द काडलो ना, ताणें प्रतिभटन दाखोवंक ना. तो शेळये बरी वेता आनी शेळये बरी वेता आसतना ताका अन्यायान कश्ट दितात. देवाचो सेवक तो दंड जाल्लो सेवक जाता आनी तो दंड जाता कित्याक ताणें हर एकल्याचें पाताक ताचे वयर घेतला आनी लोकांच्या परीकपणा खातीर, लोकांक बचाव करचे खातीर तो आपणाच्या जिवाची बली भेटयता. सान पेद्रो आमकां ताच्या पत्रांत म्हणटा, आमकां आमच्या पातकांचें फरीकपण त्या शेळयेच्या रक्तान घेतला आनी त्या शेळयेच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ केलें म्हणटा. आमी देखून बचाव जाल्या, देखून शेळयेच्या रक्तान आमची पातकां धुवन काडल्यांत आनी त्या शेळये वरवीं आमी बचाव जाल्या. जेजून आपणचो जीव आमचे खातीर सॅक्रिफीस जावन भेटयलो आनी त्या सॅक्रिफिसाचो परिणाम जावन ताच्या रक्तान आमचे हर एकल्याचें पाताक धुवन काडलां. देखून ही देवाची शेळी आनी ती देवाची शेळी आज जुआंव बाप्तिस्त आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी म्हणटा ह्या शेळये वरवीं आमी बचाव जावंचे. आमी ह्या शेळये वरवीं बचाव जाता कित्याक तो म्हणटा ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती सगळ्या संवसाराचें पाप पाताक नितळ करी जाय तर, धुवन नितळ करी जाय तर ह्या शेळयेच्या रक्तान मात्र साध्य. देखून ही देवाची शेळी, ह्या देवाच्या शेळये वरवीं आमी बचाव जाता. देखून त्या शेळये थंय आमी जीवन सरया, त्या शेळये थंय आमचो जीव आसचो म्हणून आमकां जुआंव बाप्तिस्त कळीत करता. मन धरून तो म्हणटा तो आमकां पवित्र आत्म्यान भरता. केदाळा जेजू पवित्र स्नान घेता थंयसर ताचे वयर पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार येवन देंवता. जेजू पवित्र आत्म्यान भरता आनी जेजू पवित्र आत्म्यान भरलेलो ताच्या मिसाबाक तयार जाता आनी त्याच पवित्र आत्म्याक देव आमकां हर एकल्याक दिता. आमच्या पवित्र स्नानांत आमकां पवित्र आत्म्यान भरता आनी केदळ आमी पवित्र आत्म्यान भरता आमी त्याच आत्म्याचे जाता. देवाचो आत्मो आमकां मेळटा. देवाच्या आत्म्याच्या देण्यांनी आमी भरता. देखून आमी देवा बरी जेजू बरी जावंक साध्य आसा. जेजूची लक्षणां आमचे थंय येवंक साध्य आसा. तो कसो दंड जाल्लो सेवक जालो तशें आमी दंड जाल्ले सेवक जावंक आमकां साध्य जाता. तो कसो आपणाचो जीव पेल्या खातीर वारयता, जीव दिता, तशें आमी जीव दिवंक योग्य जावचे व्यक्ती करता. अशें पवित्र आत्म्यान भरलेले आमी जेजून पेल्या खातीर जीव दिल्ले बरी हर एकल्यानी आमी आमच्या पेल्या खातीर दिवंक तो आपयता. आमच्या पेल्या खातीर आमी जीव दी जाय तर आमची थंय मोग म्हणली संगत आसा जाय आनी मोग म्हणली संगत आमचे थंय आसची त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर मात्र. पवित्र आत्मो मोगाचें मूळ. मोग प्रारंभ जावचो पवित्र आत्म्यांतावन. पवित्र आत्मो आपणाचो मोग भरपूर रितीन आमचे थंय वता. आमकां मोगाचो अनुभव तो दिता. मोगाचो अनुभव ताणें केदळ आमकां दिलो. तो अनुभव जोडलेली आमी त्याच मोगान बरोवन पेल्याचो मोग करूंक साध्य जायचे. तसले व्यक्ती आमकां जावंक आज उलो. देखून जेजू कसो आपणाचो जीव सॅक्रिफीस जावन भेटयता त्याच रितीन आमी आमच्या जिणयेंत पेल्या खातीर आमचो जीव वाटावंक तयार जावचे व्यक्ती करूंक तोच पवित्र आत्मो आमकां बळवून करता. आज क्रिस्ती एक वर्सो आयतार आमी आचरण करता. आमकां संदेश आज एक कूड एक आत्मो. आमी एक कूड जाय आनी आमकां हर एकल्याक आसचो एकच आत्मो. एका आत्म्यान भरलेले आमी समेस्तां एक जाय म्हणून आमकां आज उलो. आमी कातोलीक क्रिस्तवां एक जावन आसा जाय. आमच्या फिरगजेंत आमी कोण पुरा आसा आमी एक जावन आसा जाय. एका काळजाची एका मनाची आमी जाय. एका काळजाचें एका मनाची आमी जावचे
एक कुटाम जावन आमी सांगत आहा एक वरान आसल्या वेळार तें कुटाम बांदच्याक आमकां हर एकल्याक पवित्रत्म मेळ्ळा आनी त्या पवित्रत्मेच्या देण्यान आमी भरल्या त्या पवित्रत्मेच्या मोगाचो अनुभव आमकां मेळ्ळा आनी त्या देण्यानी भरल्या आमी त्या मोगान आमी मोगाचो अनुभव जोडलेले आमी हर एकल्याक एकामेका मोग वांटूंक साध्य जालें तर आमचो एकवट बांदूंक आमकां साध्य जाता फिरगज कुटाम आमी एक समुदाय जावन बांदूंक साध्य जाता तसलें कुटाम बांदच्याक आज आमकां उलो आसा एक कूड आनी एकत्व आमी जायजे दुसरें आमचे ही फिरगज कुटाम बांदिल्ले आमी आमचे बरीच त्याच सोमयाच्या रक्तान धुवन नितळ जाल्ले त्याच सोमयाचेर पातयेन दवरचे ताचे थंय जीनी सारूंक मौन करचे हेर क्रिस्तांव आसात तांकांय आमच्या पंगडांत येवचे बरे तांकांय आमी सांगता घेवन एक समुदाय रचचे बरे आज आमचे मागणे गरज आमचे प्रयत्न गरज आमी मात्र न्हय बदलाक कोण जेजूचे म्हण आसात ते जेजूची मिस्ती कुडीचे सांदे आज जेजूची मिस्ती कूड वांटे फांटे जाल्या तर जेजूची मिस्ती कूड आपुरबायेन ना ती आपुरबायन परतून रची जाय तर आमी वांटे फांटे जावन आसल्यांनी एका काळजांनी एका मनाचें जावंक आसा आमी सांगता येवंक आसा आमचें मन आनी आमचें काळीज एक जावन त्या सोमयाचे आमी पाटलावदारी म्हूण जियोंक आसा तसलो मनोभाव हर एकल्या थंय रचच्याक त्या देवाचो आधार गरज आमचें मौन आमचें प्रयत्न गरज देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आज क्रिस्ती एक वर्सो आयतार आमी आचरण करतना पयल्या सुवातेर आमची फिरगज एक कुटाम जावन आमी बांदूंक प्रयत्न करया आमची ल्हान ल्हान कुटुंबां घरांत आसची ती थंयसर आसचे समेस्त आमी एका काळजाचें एका मनाची जावंक प्रयत्न करया आमी एका काळजाचें एका मनाची जाल्ल्या वेळार हेरांकी तेंच आमी दाखोवन दिवया हेर क्रिस्तांव भावंडांकी आमी एका मनाचें एक काळजाचें जावन सांगता मेळच्याक प्रेरण आनी तशेंच आधार दिवया सांगतच आमचे थंय आसचो एकवट आमी क्रिस्ताचें एक जावन आसचें पळोवन हेरांकी तेंचो आदर्श मेळोवन दी हेर अक्रिस्तांव भावनी भयणी हे आदर्श जोडूंक सकून दी आनी अशें आमी एक समुदाय जावंक आमकां साध्य जावं दी आज आमी सान सेबास्त्यांवाची परब आचरण करता सान सेबास्त्यांव भक्ता लागीं आमचें फिरगज कुटाम आमी बांदया ख्यास्त पिडेक तो वैज विशेष पिडा कितें आसा तें गूण करच्याक तो आमकां वैज जावन पात्रोन जावन आसा आमच्या वेगळ्या सरची पिडा आसा आमी एकवटीत नासतना एकामेका वांटे फांटे जावन वेगळ्या सार आमचे थंय आसची पिडा आसा ही ख्यास्त पिडा गूण करच्याक आमच्या पात्रोन सांत सेबास्त्यांव लागीं आमी मागणें करया निरंतरी ह्या मागण्या मुखांतर आमी देवान आशेवचें बापा ते समेस्त एक जावं म्हणलें तें उतर आमच्या समुदायांत पाळूंक आनी एकवटीत जावन आसोवंक आमकां फावो जावं दी आमच्या कुटुंबांत वाड्यांत सेस समारा आमी एकवटीत आनी तशेंच फिरगजेंत आमी एकवटीत जावंक मागया क्रिस्तांव पंगडा मदें एकवटा खातीर आमी मागया एकाच क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे कशें आमी विंगड आसचें आमी विंगड जाल्या तर आमची जेजूची मिस्ती कूड ती आपुरबायेन ना जेजूची मिस्ती कूड एक ती पवित्र सभा सगळी एक जावन आसा जंय म्हण जेजू आशेता बाप आशेता आमी कित्याक आडकळ जाय आमी ती कूड बांदच्याक आमचो पुरतो सहकार दिवया आमी त्या समया लागीं आधार मागया आज हें फेस्त आमी आचरण करतना सान सेबास्त्यांवचें फिरगज फेस्त आचरण करतना आमचें हें फेस्त एकवटांचें फेस्त जावं दी आमचें हें फेस्त आमच्या एकवटाचें फेस्त जावं दी आमचो समुदायाचो एकवट बळवून जावं आमच्या क्रिस्तांवांचें एकत्व वाडोवन दी अक्रिस्तवांक एकवटाचे आनी भावार्थाचे आदर्श आमी दिवंक पावो जेजूची मिस्ती कूड एक कर म्हणून त्याच बापा लागीं ह्या पवित्र बलिदान वेळार मागया आमेन देखून उबी रावया आमचो बोवार्द त्रिएक देवा थंय उसारया एकाच देवाक सत मानता सर्वपदवीदार बाप तो
स्वर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्या जेजू क्रिस्ताक सत मानता देवाचो एकलोच पूत तो चर कडादी बापातावन जल्मला देवतावन देव उजवाडातून उजवाड खऱ्या देवतान उपजाल्लो खरो देव तो देवतावन जल्मला ताका रोचोंक ना बापाच्या सैम बसो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां बसत आनी आमचे सोडून बसत सर्गार्थान तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरीचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत पांच पयले ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जालो सर्गार सरलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक वैभवान परतून येतलो आनी ताचे राजवट शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता ईश्वर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुता नीप जाला बापा आनी पुता बराबर ताका संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रभो देव उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी दमतोरी स्थापलेले सभेक सत मानता पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता मेल्ल्यांच्या जिवंतपणाक आनी ससण्याच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. बगाळ भाव भयणो आमचे मदें एक वट आसच्याक आपुरबायचो समुदाय बांदच्याक आमचे प्रयत्न जावंक आसा. हे एक पोटीत कुटुंब बांदचें सुलभ न्हय. आमचे थंय मनोभावाची बदलावण जावंक आसा. आमच्यो जायत्यो गरजो देखून देव मुखार दवरया. आमी आपुरबायचो समुदाय बांदूंक देवाची मजत मागया. सर्गींच्या बापा पोय सभेच्या वडिलांनी तशें सोर लायक बवडत्यांनी तुज्या ताळ्या कान दिवन सकडांक भाव भयणी बरी लेखून एकवटाच्या देखे मारिपाद संवसारार तुका साक जावंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या देशांत आनी आख्या संवसारार जाती काती धर्मा मदलो भेदभाव उणो जावन मोगा एकवटान एकामेकाच्या हक्कां खातीर वावुरचें उदारपण चडय म्हूण मागता हांव. पोय सभेतावन वांटे पांटे जावन पयस केल्या भाव भयणींक आमी समजून घेवन मागणे आनी सेवे मारिपात एकवटा कुशीन प्रेरीत करच्याक आमकां आदार दी म्हूण मागता हांव. आमच्या कुटुंबांनी तशेंच वावरा तळांत एकवट सडय एकामेकाचे उणेपण आमी समजून घेवंक एकवटाक आडवेचे सक्कड पयस करूंक पवित्र आत्म्याच्या देण्या फळांनी आमकां बर म्हूण मागता हांव. आमच्या भुरग्यांक तशेंच युवजणांक शिकपान जैत दी आनी बरो फुडार लाभय. वडिलांक काल जावन समाजीक उपकाराची जावन क्रिस्ती शेगुणांनी आनी दैवीक जणवायेन तांणी वाडोवंक फावो कर म्हूण मागता हांव. आमच्या सर दानीचेर आनी हिता चिंतकाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या उदार मनान आनी बऱ्यापण मनांत तांकां प्रतिफळ दी आनी सर बेसावांनी बर म्हूण मागता हांव. ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी जमल्या आमकां आनी गांवां परगांवांनी आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सर फिरगजदेच्या सर सांद्याक राख आनी सांबाळ म्हूण मागता हांव. आमच्या स्वंत गरजां बसोती मागया. सर्व पदवीदार देवा तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांतर तुवें आमकां आमच्या पातकांतल्यान धुवन नितळ केलाय आनी अशें आमी एक समुदाय जावन सांगता आसत्याक तूं उलो दिताय. आमचो एकवट तूं घट कर. आमच्या एकवटा खातीर आमचे हर एकल्याचें प्रयत्न मनोभाव आमी बरो करशाक आमची काळजां आनी मनां तूं वय कर. ह्या समुदायांत आसचे आमी समेस्ता एक जावन जियोनशाक एका काळजाची आनी एका मनाची जावनशाक आमकां फावो कर. ह्या मुखांतर तुवें आशोवचें तें एक जेजूची मिस्तीक कूड आमी रचोवंक
आनी समेस्त वांटे फांटे जाल्यार क्रिस्तांवांनी सांगाता मेळोवन एका मनोभावाचे एका काळजाचे एका मनाचे जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हे मागणी आम करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर. आमेन. उडुगो वांकडासो सोरो दाखा फळासो बेटयता गुर्तो मोगासो सोम्यादी मोग तुजो उड्यानी कोटावसो दैविकानान पोसो. भेटून दिता तुका मानून त्यो गे बापा स्वीकार तूं करा. गे फळ आमच्या वावरासो फळ सुंदर प्रीतोमेसो फळ हो कष्टानी बावटीसो ओपून गे मोग आमचो किरकोळ तुज्या भुरग्यांचो मांडता उपकार तुजो. भेटून दिता तुका मानून त्यो गे बापा गे स्वीकार करा. स्वीकार तू करा. उडो गोवा कणासो सोरो दाखा फळासो बेटयता घुर्तो मोगासो सोम्यादी मोग तुजो उड्यानी कोटावसो दैविकानान पोसो.
म्हज्या मोगाचें म्हज्या तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवपाक मानता असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटलेली ही देणी पवित्र कर. सान सेबास्टियन भक्ताचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बळान ताणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जैत वेलें. त्याच मोगान आमची काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं अवतरे घेवन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदविद्रा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन बसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सेबास्टियन तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलां निसळून आनी आपल्या रगात वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सकयंत क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देव तुज्या संगाती आमी प्रितुमेर संतोशान तुजी स्तुती निरंतरी गायता. बापाक रोस्तूम पवित्र आनी सगळे तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तान जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्रत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदें दितावन आसतम ते पर्यंत तुका निर्मळ बटवणी करशाक एक खाशपर जातूं जमयता साय. देखून बापा काल ते पर्यंत आमी मागण्या करता तुका बेटावच्याक आमी हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगात जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ती रातीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन बसून तो मोडलो तो आपल्या शुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच सुपरी जेवण दिता आसतना काल्च घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शुसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्च नव्यानी सासणी कराराचें हें रगात. पातकांचें बक्षान वेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावत सगूट परगटुयाम.
बापा आमचे सोडून पसो तुज्या पुतान सोसलेल्या कश्ट मरण असो ताज्या नंतर बरीच पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गा सोडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्र पावन दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तेच बल्याद तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तेजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सोबें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मेय. तुका भेटयलेले सासणीक दान तो आमकां करू आनी अशें देवाचे मये बोब घेवन आमकार मुरयेच्या तुज्या बघेवंत धर्मदुतांच्या बघेवंत जुजे तुज्या पतीच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या सांत सभ्यास्तेवाच्या आनी सुमेश भक्त सांगता तुवें विसरून काडिल्यांच्या दाय सांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांच्या विनवण्यो आदारे आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा ह्या बलया वरवीं आमकां तुजे इश्टागातीन मेळ्ळी तुज्या वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तरक फावो कर म्हणून आमी मागता. तुज्या साकरा लिओ आमच्या भगवान बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनेऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या सांगाती ह्या संवसारांत वाटसोरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे उजेर तूं एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसारांत धरलेल्या सुमेस्तांक मै पासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनांक दोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदर बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडूंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. सर्वेस्परा सर्व आयतांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बागन आमचें सोडून राजेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवचो नतुरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुदीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटय. पदवी
आणि महिमा तुझी सस्नाच्या सस्ना कित्याक स्वर्गी पदवी आणि महिमा तुझी सस्नाच्या सस्ना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझ्या धमधुतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार तुजे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वरान सांबाळ तूं जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक समेची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय असो माय मगसान एक वर असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतेले आमची कापून देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतेले आमची कापून देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूडन रगत आमी सेवंक बताव ती आमच्या जडती आनी क्यासडेना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात दिवं हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटात ती ह्या शेळीच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी सुमिया तुझे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली जेजू स्वागत तुका ना फावो अज्ञान मोजा उब्या रूपार सेवो सतान काळजान भोगू व्हरतो संतोष म्हाका जेजू जेजू गोळ्या बऱ्या जेजू जेजू इश्ट खऱ्या रास करतल्या मोजा दुलोप सैऱ्या सर्गीच्या जेजू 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 गोळ्या बऱ्या जेजू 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 इश्ट खऱ्या रास करतल्या मोजा दुलोप सैऱ्या सर्गीच्या
आयल्याक दनिया अर्गां तुका मोगाळ जेजू तुकाच म्हाका दिल्या तुका सोमिया काळजांत आयल्याक दनिया अर्गां तुका मोगाळ जेजू तुकाच म्हाका दिल्या तुझी कुर्ती सेवली अज्ञाताय मेळच्या संसार जिवीत तुझे हांवें सोडून घेवच्या तुझी कुर्ती सेवली अज्ञाताय मेळच्या संसार जिवीत तुझे हांवें सोडून घेवच्या तुका सोमिया काळजांत आयल्या दनिया अर्गां तुका मोगाळ जेजू तुकाच म्हाका दिल्या उपकार सोम्या हांव बावुरता तुज्या उदारपणा दितून कृपा जावच्या हांवें तुजो सस्ता सोम्या हांव बावुरता तुज्या उदारपणा दितून कृपा जावच्या हांवें तुजो सस्ता अर्गां तुका सोमिया काळजांत आयल्या दनिया अर्गां तुका मोगाळ जेजू तुकाच म्हाका दिल्या प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा सेबास्टियान तुज्या भगवान रक्त साक्षाक तुवें तुजे सेवेंत विश्वास आनी कश्टां मरणान जैतवंत केलोय आमी सेवलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत घट आनी जैतवंत कर या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं देखून बसा भाव भयणीनो आयताराचो दीस आज आमच्या फिरगेचें पेस्त मिदना मिसारतलो कितले पाद्र्या येतात गी म्हूण सांगून मिसाची मुस्तायकी मांडावळ करूंक हांवें सांगलें आमी ते एक जण पिंटो आसा ते निघंट फादर मेलवीन आसा निघंट आनी फादर पावस्तीन आसा ते निघंट 5 जण पाद्र्या आसतलेच मागीर धाडल्यार सासा बेस्तेवाचें देणें म्हूण सांगून चिंतयांतल्या बरी ते एक जेजवीत पाद्र्याब आनी 2 जण देशचे पाद्र्याब आमच्याच फिरगजेचे ते हांगासर आसात म्हाका व्हरतो संतोष भोगता
फादर गिल्बर्ट डिसोजा सांत आंतोनीच्या आश्रमांत आतां सेवा दिता बागयोंगुर्सा वाड्याचो आनी फादर विपिन डिसोजा आलाबादी सेंत वेलंकणी वाड्याचो सेवा दितात आसात. तांणी दोगांयनी मुखार येवन ह्यो मानाच्यो वाती वांटिजे म्हूण सांगून हांव विनंती करतां फादर गिल्बर्ट आनी फादर विपिन तुमी आमच्या फिरगजीचे फादर विपिनाचो आयले वार 25 वर्सांचो याजकी जुबल्यो जालो. फादर गिल्बर्ट म्हज्या वरनी इलो सिनियर पाद्र्याब सेमिनारीन सांगात शिकोवन आसल्या दोगा पाद्र्याबांनी हांगासर येवन ह्यो वाती वांटूंक हांव विनंती करतां. नांव आसल्या बरीच मुखार येवचें. पिर्जेंद्रावल्यांत वलेरियन आनी सिसिलिया मोंतेरो सेबॅस्टियन तिसरो वाडो आनी एवलिन डिसोज आनी कुटाम रोजार्माई वाडो मुखार येवन मानाची वात काण घेवची. बँड स्पॉन्सर केला जेस्सी गोन्झाल्वीस बॉम्बे 15,000 रुपये तांणी मुखार येवन मानाची वात व्हरची. फाटल्या दिसांनी नवरीस नोवेनाची मिसां जाल्ल्या वेळार लायटिंगाक स्पॉन्सर केल्ली कुशेन ह्या परी आसात. नांव आसल्या बरी तांणी मुखार येवन वाती व्हरून वेच्यो. सिल्वेस्टर आनी डायना फेर्नांडीस सेबॅस्टियन पयलो वाडो 10,000 रुपये उरल्यांनी 5,000 रुपये. आयवन सुचित्रा डिसोजा लुड्स वाडो मार्सेल डिसोजा सेकर हार्ट वाडो कोसेस वाड्यागारा लॅन्सी रुफिना डिसोजा आ लेडी ऑफ हेल्थ वाडो रॉबर्ट आनी एलिझाबेथ लोबो लुड्स वाडो स्विनी आनी ग्रिशल डिसोजा सा पेद्रू वाडो हेरी डिसोजा कुटाम सा पेद्रू वाडो अविनाश लविना डिसोजा लुड्स वाडो लुसी डिसोजा सा मायकल दुसरो वाडो डेविड डिसोजा कुटाम फ्रांसिस हावेर दुसरो वाडो नावनाका लुड्स वाडो हेरिट एलिस कुटाम नित्यादार पयलो वाडो नावनाका फातिमा दुसरो वाडो नवीन जॅनेट जास्मिन डिसोज सेबॅस्टियन पयलो वाडो एडवर्ड विक्रम सॅमसन डिसोज सा मायकल पयलो वाडो जोझफ आनी मेरी डिसोज ग्वादुलुपे वाडो अरुण फेर्नांडीस कुटाम सेबॅस्टियन तिसरो वाडो ऑजवर्ड आनी आयडा डिसोजा लुड्स वाडो रेशमा डिसोजा फातिमा वाडो आल्बर्ट सिल्विया डिसोजा होली क्रॉस वाडो जीन मेगन मोंतेरो सान फ्रांसिस हावेर तिसरो वाडो. सुमेसांनी 5,000 रुपये लायटिंगा दिवन स्पॉन्सर केला. ताचो व्हड उपकार देव बरें करूं. कुशेन मुर्दूम रावल्ली ह्या पेस्ताक सिंथिया तांणी मुखार येवन वाती व्हरून वेच्यो. सिंथिया एलिना डिसोजा सांत आंतोन दुसरो वाडो 5,000. मेलरिक मेलिशा डिसोजा रोजार्माई 5,000. राजेश डिसोजा सेक्रेड हार्ट 5,000. गॉडफ्री नाइना डिसोजा सान पेद्रो 5,000. JMJ जोझफ सेलेस्टी डिसोजा सान रिटा 5,000. नावनाका सेक्रेड हार्ट 5,000. शेन ॲरन डिसोजा सेबॅस्टियन पयलो 5,000. निशा राजेश फेरावो वेलांकणी 3,000. जुलियाना डिसोजा रोझेरियो तिसरो 3,000 ही 2,000 दिल्ली. सिल्वेस्टर फेर्नांडीस कुटाम सेबॅस्टियन पयलो. ॲलन रॉड्रिगस फातिमा स्टीवन डिसोजा लुईस पयलो. आल्फ्रेड क्लॉडियस फेरावो मायकल दुसरो. डॉल्विन कुटिना जॅनेट डिसोजा सान तेरेज फ्रांसिस मॉली मोंतेरो सेबॅस्टियन तिसरो. विन्सेंट अनिता आपोस वेलंकणी नावनाका रोझेरियो तिसरो. ओनिशा लेनिशा डिसोजा उर्वा अशोकनगर सलोनी सान्सिया डिसोजा फातिमा पयलो 1,500 दिल्ली. मेबल डिसोजा कोसेस रोनाल्ड क्रास्ता कुटाम इन्फेंट जीजस 1,000 रुपया लेखार दिल्ली. लुईस डिसोजा लेडी ऑफ हेल्थ. मथायस जॉर्ज डिसोजा इन्फेंट जीजस. रोशन डिसोजा इन्फेंट जीजस. टाइटस मोंतेरो सेबॅस्टियन तिसरो. जोझफ डिसोजा ग्वादुलपे. फ्लाविता डिसोजा वेलंकणी. रॉनी फ्लोरिन फेरावो जुझे पयलो. अजय विद्या फेरावो जुझे पयलो. नवनीत निश्मिता डिसोजा मायकल पयलो. अनिता वेगस बोंदेल. प्रमिळा डिसोजा इन्फेंट जीजस. अल्फोन्स आयरीन मोंतेरो मायकल पयलो. अश्विता प्रज्वल लोबो सा मायकल पयलो. मेलोनिया जॉयलिन डिसोजा सान पेद्रू. विन्सेंट शांती पसान लुईस पयलो. पियुस सिंथिया मोंतेरो जुझे दुसरो. वॉल्टर डिसोजा कुटाम नित्यादार पयलो. थियो ब्रेदन डिसोजा सान तेरेज. वॉल्टर मेल्विन डिसोजा मिलार माय. वियोला सचिन सल्डाना ग्वादुलुपे आणि 5,000 रुपये दिल्यात. डॉल्फी डेसा कुटाम सान लोरेस. सिरिल रॉबर्ट डिसोजा फातिमा. एलिशा सिनिया फेरावो रोजार्माई. जिया आन्ना डिसोजा रोजार्माई. ॲश्लिन डिसोजा सान जुझे दुसरो. जेनिका डेविड डिसोजा फ्रांसिस हावेर पयलो. सिंथिया आनी अजित डिसोजा सेबॅस्टियन दुसरो. लाजरस आंजेलिन डिसोजा फातिमा पयलो. रिटा डिसोजा रोझेरियो तिसरो. आणि सोमेस्तानी कुशेन हे मुद्दम ह्या लायटिंग ह्या पिर्जेन दिल्ली तांच्या व्हडा मनाक देव बरें करूं.
भाव भयणीनो तुमकां म्हज्या मोगाच्या बिरगजगारांक सैऱ्यांक आनीक समेस्तांक हजार आसली हांगा तुमच्या कुटुंबाच्यांक आमच्या पात्रोन ससाब्यास्योच्या सकयल भक्तिकांक फादर मेल्विना सांगता आमी मेळून तुमकां संतोश भरीत फेस्त मागता. आयच्या संभ्रमाचो प्रधान याजक मानदीक बाप पावस्तीन लुकस लोबो प्रस्तुत आमच्या फादर मुल्लर्स आस्पत्रेचो डिरेक्टर जावन आसा. आमी समेंद्रीन सांगात शिकतेल्या हांव 2 वर्सां मुखार आसलो. फादर JB सल्डाना आनीक फादर पावस्तीन लोबो दोगी जण बंटवळ फिरगजीचे मोडांका फिरगजीचे ते सांगाती आयच्या दिसा हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवन बापुरबायचो शर्मा तांणी सांगला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या 30 आनी 100 वर्सां तावन तांणी निरंतरी आमच्या दिसींत मात्र न्ही सगळे आमच्या भारत बिस्पांच्या मंडळींत जायती सेवा दिल्ली आसा. पाद्र्याप CODPंत मस्त वर्सां डिरेक्टर जावन आसलो. ताच्या उपरांत आदी मिया पादांव फिरगजींत विगार आनी ताच्या उपरांत किन्निगोळी फिरगजींत 2 वर्सां विगार जावन आसलो. आनी ताच्या उपरांत आतां फाटल्या 2 वर्सां तावन फादर मुल्लर्स व्हडल्या आस्पत्रेंत डिरेक्टर जावन ते वावर करन आसात. ताणें DSC मठार मस्त सेवा दिल्या. ते तरबेतीदार जायती तरबेत्यो बिस्पांची मंडळी आसा आमच्या भारत मठार बेंगलोरांत दिल्लींत थंय हांगा मस्त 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 कार्यक्रमां मांडून हाडलीं आसा तरबेत दिल्ली आसा. आमच्या DSCंत इतर DSCंनी तांणी मस्त तरबेती दिल्यात. बरे शिकोणदार ते जाणटे बुदवंत हुशार शाणो सुटसुटीत खुशाली अनुभवी याजक आतां आमच्या फिरगजीची 12 जाणां फादर मुल्लर्सांत सेवा दिवन आसात. 2 वर्सांनी फादर रिचर्ड कोयल्यो डिरेक्टर आसलो. हांवें ताका आपयले ह्या फावटी फादर पावस्तीनाक हांवें आपयलें कित्याक म्हळ्यार आमची जायतीं जाणां थंय वावर करतात आनी सादो वावर व्हडलो वावर न्ही. आमच्या लोकांक दीस पडतो ग्रास आनी तांकांय वावराक जण आमचो सादो लोक थंय वावर करनासतना आमच्या मदीं एक संबंद आसा. त्या देखून पाद्र्यापाक आपयल्या कुडले ताणें जायत म्हूण सांगून मिसाचें बलिदान भेटयलां. बापुरबायचो शर्मा सांगला आमकां समेज तांची काळजां मनां गणगणीत ताळ्यान इगर सगळीं घरच्यान म्हणटा बरें ताळयो पेटोवन पाद्र्यापा देव बरें करूं म्हूण सांगया. आज आमच्या कोडयाळांत लागीं लागीं हांगा आतां आमची फेर्मानूर फिरगज जाल्यार बेंदुरी सान सेबास्टियानाची फिरगज थंय आज फिरगजीचें फेस्त आनी ताच्या उपरांत इल्ले मुखार गेल्यार सिटी वाराडो म्हूण सांगल्यार वामंजूर आमी म्हजी आदली फिरगज धरिल्ली केलराय फिरगज आसा. केलराय फिरगजीन ती आज व्हडलें फेस्त ते लागीं लागीं तो वारडे हे तिनूय वारडे आनी तिनूय वारड्यांनी फेस्तां आसात म्हणटाना तिसले पाद्र्याप इशीन इश्ले पाद्र्याप तिशीन वचनात. आनी ताच्या उपरांत आज आयताराचो दीस सक्कडी पाद्र्यापाक तांच्या फिरगेचेर राटावळ आसा. आनी त्या देखून कितले पाद्र्याप येतात ते आमकां गरजेचे न्ही. उरले पाद्र्याप येतात जेवणाक पूण ते मोगान आयल्यात पळय. म्हाका मिसाच्या सुरवेर फादर मेल्वीन म्हणा लागलो ओट्टू आमी 10 जाण आसा म्हणा लागलो. म्हाका बारी खुशी जाली. सासा बेस्त्यान मती प्रेरण दिवन आमचे ते 1 जण जेजवीत पाद्र्याप बीर येतावन पाद्र्यापान उबे रावात. ते एक पाद्र्याप फादर मनोज तांचो सुपिरियर फादर किरण आसा फादर अविनाश आसा जेजवीत पाद्र्याप. हांवें जेजवीत जावनचो आसलो चुकोन DSCक आयलो. म्हाका जेजवीत पाद्र्याप बारी मोगाचे बिरीन पाद्र्याप आसात आनीक ते वरत्या मोगान ते 20 जण पाद्र्याप आयल्यात म्हणटाना व्हडले क्लॅप्स तांकां दिया. इतली खुशी जाता कितलो संतोश जाता. आनी ताच्या उपरांत हांवें सांगलें फादर वल्ली पिंटो आमचो चापलीन फादर सिरील पिंटो आसा दोगी मालगडे पिंटो फादर वल्ली पिंटो आमच्या निर्मलाचो चापलीन आनीक वलभीन हाडलीचो चापलीन फादर सिरील पिंटो तेय हांगासर येवन मिसाक आमकां सांगात दिला आमच्या ते मागला तांकां देव बरें करूं म्हणटाना परतान फादर गिल्बर्ट म्हजे 2 वर्सां सिनियर आसलो पाद्र्याप. ते दाळ आमकां मोगाचें हांव हिरगान पयलो विगार जावन गेल्लो. पयली रेतीर दिवंक आपयल्लें त्या दाळ हांवें तरणाट्या फादर गिल्बर्टाक बारी खुशाली आतां इल्ली भलायकी आमची प्रायजां इल्ली बिगडोवन वेतात तुमी जाणात. आमच्या फिरगजीचो पाद्र्याप फादर विपीन आदल्या जुलायन तांकां सिल्वर जुबली आचरण जाल्लो आनी आतां आज परत चिंतनांतले बरी आयला. फादर तुमकां 10 जाणां पाद्र्याप 9 जाणां पाद्र्याप हांव धरल्या 10 सकाळीं तुमकां फादर मेल्वीन तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. फिरगज उपाध्यक्ष अरुण डिसोजा कार्यदर्शी ज्योती डिसोजा जायतो वावर आसा तांकां गोत्ता अनुभव आसा. हे दुसरे फावटी उपाध्यक्ष कार्यदर्शी जावचे आनीक ते बहुमतान मस्त वोटांनी ती उपाध्यक्ष कार्यदर्शी जावन आयल्यात. जयंत आयोगाचो संयोजक डॉल्फी डिसोजा हॉल मॅनेजर माउरीस डिसोजा मस्त वावर
भायर भितर ते नेणे पुरा कड आमकां पाद्र्यापांक हांगा वावर इल्लो उडोवंत कित्याक म्हळ्यार ते पुरो राटावळ वोण काडितात करतात तिसांनी नो वाड्यांचे गुरकार फिरगज आरती समिती फिरगज गवळी परिशद हांगासर मेस्तां देव बरें करूं म्हणटा आसतना उडासांव काडटा आमचो कावन्सिलर बेझिल डिसोजा por ब्रेस्तार हांवें आमच्या इस्कॉलाच्या सकडी स्टाफांक पिकनीक आपोवन व्हेल्लें त्या वेळाचेर म्हाका फोन आयिल्ले बेझिल हुशार ना ताका येना पाय आस्पत्रेक एडमीट केला तिके चड बरो ना किडनीचे मेजर प्रॉब्लेम आसात म्हूण सांगून ताच्या उपरांत शुक्रारा म्हजो बर्थडे आहलो हांव नातुरलो आउट ऑफ स्टेशन आनीक हांव शुक्रार रातीक 10 वरांचेर पाटी आयलो काल आस्पत्रे पळोवंक गेल्लो ताका हांव पळोवंक वेताना युटी कादारी ताका पळोवंक आयिल्लो तशें युटी कादार पळोवन सकयल येताना हांव पळोवंक वयर वेतालो दिसोज मागण्यांनी करन आयला आतां वॉर्डाक ताका हाडलां फाल्यां ताका एक व्हडले एक आले ते प्रोसिजर प्रकार जावचे आसात ताची भलायकी बेगीन बरी जावन ताणें मस्तो आदार हांगा दिला दितेत आसा आनी ते देखून ताचे खातीर आमी मागया देव बरें करूं आमच्या शिश्टरांक हांव मोठे मोठे करून वेता लांब लांब करून गेला टायम वेता गायन मंडळी बोवा पुरबायची मुखेलपण आनीक संगीत आनी म्युजीक दिलां फेल्सी मोंतेरो आनी सांगाती तांकांय देव बरें करूं आमची 3 कोवेंतां आसात 3 कोवेंताच्या सिस्टरांक वडील देव बरें करूं फिरकयच्या सक्कडी संघटनांक अध्यक्ष सद्यांक SVP कातोलीक सभा CLC ICYM YCS श्री संघटन सोडालिटी आल्तार भुरगे सक्कडांक देव बरें करूं आल्तार भुरग्यांक आनीक गायन मंडळीच्यांक आयस्क्रीम आसा बरें आयस्क्रीम लॅन्सी तूं आतां वच एक 60 बरी बेस्ट आयस्क्रिमां हाडून रेडी करून दवर थंय हाडल्यार पाद्रवाच्या घरा मुखार आमच्या आल्तार भुरग्यांक आनीक कॉयराच्या मेंबरांक दया करून दिया मागीर ते लोक भरता घंटा फाटी देखून पयलें सांगलें हांवें देव बरें करूं मिर्ड्याम पॉल डिसोज आनी सांगाती ऑल्वीन आनी मार्सेल इगर्जे ऑफिसांत क्लार्क शांती तशें सांगाता आमची कार्यदर्शी ज्योती जायतो वावर करता तांकां ह्या दिसांनी मस्त वावर आसलो ऑफिसाक कितले जाणां ते येतालीं सकाळीं सांजे पर्यंत आनी तांणी शांतपणी बरो वावर केला तांकां देव बरें करूं कुसनांत इगर्जेंत दुलसीनबाई लेत्तीबाई आमचो कॅम्पस जबाबदारी सगळ्या कॅम्पसाची जबाबदारी भितर भायर सगळ्या कॅम्पसांत आनी म्हजी लिसड जबाबदारी सुनील मोंतेरो हांवें ताका म्हळें सब्यास्त्यावाचें मागणें रे तुजें मागणें आयकोना म्हजें मागणें आयकलां रे म्हूण सांगून कित्याक तो भायर ताका वचोंक जें आसलें आमी एक्सपेक्ट केल्ल्या प्रमाणे ताणें एक्सपेक्ट केल्ल्या प्रमाणे बायला वचोन एपटी आयिल्लो तो गांवाक बायल भायर कामाक वचोन रिगांत काम करून आयिल्लो परत ताका आपोवचें येयलें फाटीं मोडल्यान परच्या पिकनिकाक ह्या फेस्ताक बेसपाक नव्यानाक आनी कितें जायत्या संगतींनी तो एक आसल्यार म्हाका घट्ट खांबो आहल्या बरी आदार थंय धांवता हांगा धांवता सगळें कामां करता इस्कालांत तशें इगर्जेंत ह्या संदर्भाची विशेशतान आमचो सुवाळो काण ताका देव बरें करूं म्हणटा हॉला संबंदी ऑझी मार्सेल अनिता ग्रेटा आनी इतर संगाती पुरो आसात मावरिया मावटू बोवा पुरबायची सेवा तांकांय देव बरें करूं LCD ऑपरेटर्स आयतराची फटाफट 4 मिसां शेनवारा 1 मीस म्हणटा 5 मिसांक तांणी LCD ऑपरेट करूंक जायतो वावर तांकां आसा बरें तांणी केलां तांकां देव बरें करूं आल्तारीक फुलां दान दिल्यांत रोज एरेंजर्स आज फेस्ताची सक्कडी वाजां दान जावन दिल्यांत रोज एरेंजर्स वा मंजूर अरुण डिसोजा जो देव बरें करूं म्हणटा आसतना फुलां स्पॉन्सर इतर पुराय इगर्जेंत आमच्या विजय बाबी तानरिये बोटी ताणीच घालचीं भायर भितर पुरा फुलां इमाजीक देणें बरा कड आनी परत्यान 5,000 रुपया दान जावन दिल्यात आंगवणेचें तेल दिल्ल्यांक लायटींग स्पॉन्सर केल्ल्यांक कदेलां शामियाना अरेंजमेंट्स हिलारी कुटीना सावंड्स लॉरेन्स डिसोजा इलेक्ट्रिशियन रोशन आनी सांगाती हरियका सोमाराचें इजमोल लेख करचें परत थोडे पाद्र्या ब्रेस्पेराक हांगा आयिल्ले सोमारा दिसा पळोवन तुमच्या इगर्जेंत बरें करून इजमोल लेख करता 4-5 जण येवन म्हूण सांगून वय ही निरंतर ही सेवा हर एका सोमारा 8:30 वरांचेर येवन सुमार एक 1.5 घंटो म्हणी तांकां जाय इजमोल सगळें लेख करूंक माउरीस मोंतेरो जोझफ डिसोजा फिलोमेना डिसोजा आनी तांकां सांगात दिता मिर्ड्याम आनी तांकां समेस्तांक रास देव बरें करूं आजकाल रांदूंक कश्ट म्हूण सांगून कॅटरिंगाचें जेवण हाडटात तुमी जाणात पूण हांवें येदोळ पर्यंत म्हणजे सगळ्या याजकी जिवितान फेस्तां करतना हांवें घरा रांदोवचें आमचो मेन रांदपी हांगा आवील आदी फादर स्टॅनी बिलोबो टूक आसलो ताजो नित्यनगर इगर्जेन वस्ती करता आनी हर एका फेस्ताक मिटिंगाक आनी कले संभ्रम कॅम्प भुरग्यांचे आसल्या वेळार ताकाच हांवें आपोवचें रांदूंक घरचेंच जेवण ताकाय देव बरें करूं ल्हान व्हडा कामां जर्मी मोंतेरो आनी इतर करतात तांकां समेस्तान देव बरें करूं कोंपरीच्या फेस्तांनी आज यूट्यूब चॅनल लायव्ह प्रसार केल्ल्या डेल्सन मिडिया आनी सांगात्यांक
आयतराचें दोतोर शिकोवचे व्हडले मिसांव सुमार 30 जाणां शिक्षकां आसात तांचे संयोजकी जेसिंता टिचर तांकां समेस्तांक देव बरें करूं. तवळ तवळ पाडतीकलां दान दितात डेसा फॅमिली बँगलोर तांकांय देव बरें करूं. आतां मास्टली फेस्ताक बरी इसवण बरी पांपलेटां तुमी आमच्या गुजरात गोंय म्हण येनाकात बरी बरी आसा म्हण सांगून व्हडलीं व्हडलीं पांपलेटां व्हडली इसवण हें सगळी फेस्तां बरपे वेळार आमकां दान दितात. हेर डिसोजा कुटाम सांबेद्रुवाडो तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां डेसा फॅमिली मास्टली दान दिल्या हेरी मामान मुखार येवचें एक मानाची वात मिरने आमकां आसाय 1-2-4 मानाची वाती हाडणे आनी फुलां स्पॉन्सर करच्या दाळय विजयी बबिता विशेश तरान बिकॉज तांकां आमी रेकॉग्नायज करूंक जाय तांकां एक मानाची वात दिवन फादर विपीन तांकां मान करचें म्हण हांव उपकार बावडटां. आनी आसा जाल्यार माउरीस मोंतेरो जोझफ डिसोजा फिलोमेनो डिसोजा कित्याक म्हळ्यार हे पयशे मेसचे थोडे फेस्तां भरपाक सुमार वेळ तांकां लागता ती बरें करून करतात हें काम तांकां तांणी हांगा आसा जाल्यार विकी मुखार येवचें मानाच्यो वाती वरीचे म्हणून हांव विनंती करता. हेरी माम आयलाय न्ही हेरी माम या डेसा फॅमिली ऑलरायट ती आनी कोणाचें नांव चुकोवन गेल्यार म्हाका माफ करा. कुमगारवांचे विशेश मुणयारी आसात हेरी ठेल्लीस आनी मुखार येवचें मानाची वात व्हरची कित्याक म्हळ्यार तांकां समस्त जाय पडटा आमकां कुमगारांटूंक जाय कितले लायक मुणयारी आमची निर्मलाची कॉवेंतांची सिस्टरां पुरा प्रायस्तच ती तांकां हांगा येवंक जायना. मागीर हांगा आसची सिस्टरां पुरा इस्कालांत तेणें बरो काम करतेच आसतात. तशें म्हणटा आसतना लायक मुणयारी जायत्यात आमच्या विर्गजेंत देखून ते केदाळय कुमगार वांटूंक तयार ताचे मुखेलपणी हेरी टेलीस कसमेस्तांक परत आनी कोणाचें नांव चुकोवन गेलां जाल्यार बँडकारांक तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आमी टायम कॉन्शियस ऑलरेडी 11:30 उतरून आयलीं आनी आज आयतारचो दीस देखून थोड्यो गरजेच्यो तिळसोण्यो हांवें सांगूंक जायत. येवच्या आयतारा सकाळीं 7:30 वरांच्या मिसा उपरांत फिरगस गवळी परिशदेचें मिटींग आसतलें कित्याक म्हळ्यार फेब्रुवारीच्या 8 तारखेर संभ्रमान गडदळ्यान फिरगयचो दीस पॅरिश डे आचरण करूंक आसा हाची मांडावळ करचे खातीर येवच्या आयतारा भुरग्यांक दोतोर आसा. साविशन पावल सभा तांच्या स्टॉलांत सभ्यासिंवाच्या नांवान बेजार केल्लें तेल धर्मांत वांटात आंगवणेच्यो वाती त्या स्टॉलांत विकरपाक आसात. तांकां आनी इतर स्टॉलांक CLC ICYM तुमी भेट करून तांकां सहकार दिया. आतां कुटुंबा बेजार थोड्या कडेन सुरू जाल्यांत आमी आतां ह्या हप्त्यांत परी आमकां करूंक जावनात ह्या हप्त्यांत आमी सुरू करतले. हांवें केदाळे घर बेंजार म्हणचें न्ही कुटुंबा बेंजार म्हणचें कित्याक म्हळ्यार घर बेंजार आनी कुटुंबा बेंजार व्यत्यास आसा. घर बेंजार म्हळ्यार थोडी चिंतात आमी कोणीय नातल्यार जाता पाद्र्या येता आगमेंत उडयता वणटी भिजयता आनीक देंवसार भूत सयता नाल्यार धांवडयता म्हूण सांगून आमची गजाल कशी म्हळ्यार वर्साक हे फावटी वार्शीक भेट कुटुंबाच्या सकडी सांदी आनी घरां आसल्यार भारी बरें. फाटल्या 3-4 वर्सांनी पटापट सकडी कुटुंब हांवें एकल्यांच बेंजार केल्ली म्हणलें तुमी जाणात कित्याक हांगा आसले सहायक स्टुडंट्स आसले विद्यार्थी आसले. आतां ह्या हप्त्यांत आमी 2 जाण बेंजार करता सांगात न्ही विंगड हांवें बेंजार करची ह्या प्रमाणे आसात. बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा सकाळींचे बुधवारा सकाळीं 6:30 वरां उपरांत रुजाई पयलो ब्रेस्तारा 6:30 वरां उपरांत रुजाई दुसरो शुक्रारा 6:30 वरां उपरांत रुजाई तिसरो शनिवारा 6:30 वरां सकाळींचे रुजाई तिसरो. आतां फादर मेल्वीन ह्या प्रमाणे बेजार करता. मंगळारा सकाळीं 7:30 वरां उपरांत सांत आंतोन पयलो बुधवारा संजेर 5 वरां उपरांत क्रिस्तराय ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा सकाळीं 7:30 वरां उपरांत ब्रेस्तारा सान लुईस पयलो शुक्रारा सांत आंतोन दुसरो शनिवारा सान लुईस दुसरो. हांवें कुटुंबा बेंजार म्हळें त्या देखून म्हजी ल्हानशी लदीन हर एक वर्सा आसता ती परत्यान तुमी बरी करून आयकुची. आतां समजोना जाल्यार खंयची कोणाची घरां ती नोटीस बोर्डाचेर घाल्यांत आनी गुरकारांक तुमी संपर्क करा आमकां फोन करनाकात गुरकारांक फोन करा. आतां गरजेची विशयी तुमी जाणात दोळ्स हांवें सांगलें कुटुंबाच्या सकडी सांदी आनी घरां आसूंक प्रामाणीक प्रयत्न करूंक जाय. फायलां अपडेट करूंक आसात देखून घरच्यांनी सगळें आसाचें. आनी दुसरें तुमी जाणात सांगच्या पयलीं आसूंक सुरू केलें तुमी जुरियानाडीचें तुकाय गोत्तात हांव 7 वर्सां वामंजुरा आहलो ती आमच्या होली एंजल्सांत शिकयतली टिचर 25 वर्सां रिटायर्ड जावन 28 वर्सां जालीं जुलियानाडीची उबे रावल्या तिका 89 वर्सां पुराय आमची हेलेन टिचर आनी पुरा तिची सांगाती आमच्या होली एंजल्सांत ही टिचर जावन 15-20 वर्सां काम केलां स्टॅनी बिरोबा आसतना वा मंजुतान हांगासर ती आयल्या इतल्या मोगान म्हजें निमाणें फेस्त म्हणून सांगून देव बरें करूं टिचर. आतां म्हजें हें कालें म्हळ्यार तुमच्या डॅश डॅश सांगा पळया तुमच्या पेट्यांक डॅश म्हळ्यार आनी एक डॅश आहा तुमच्या पेट्यांक डॅश म्हळ्यार पयस
बांदून घालचें. तिसरें मागणें करतना आलतारी मुखार रावचें, थंय हांगा धांवचें न्ही. तुमची काणीक कितें दिवंक आसा ती फेब्रुवारीच्या 8 तारखेर आमी हांगा संभ्रमान आचरण करता आमच्या फिरगजीचो दीस. त्या खर्चा खातीर कितें तुमी कुशेन दितात ती काणीक त्या खातीर जावन आसतली. ती आमच्या पाद्ऱ्या पाडी दिवची नाका, कावरांत घाल गुरकारा कडेन तुमी दिवची. फेब्रुवारीच्या 1 तारखेर CLCचो बांगरोळो उत्सव संभ्रम आसा. फेब्रुवारीच्या 8 तारखेर फिरगजीचो दीस संभ्रम आमी आचरण करतली हांव. आतां हांगासर फातर तुमी पळयतात आनी हो फातर हाडून दवरला हांगा. ती वॉशरूमा बांदूंक सबार तेमतान वॉशरूमा जाय जे फादर म्हूण म्हजे सांगतेत आसले. गरजेची कामां पुरा केली. वॉशरूम ल्हान म्हूण सांगून न्ही, हांगा वॉशरूम आसात तरी पूण हांगा हॉल इस्काल कॅम्पस व्हडले व्हडले जावन तेता मस्त लोक येत आसात. ते आदले ते बरे येनात, बरे खरेचे आतांचे लेटेस्ट मॉडर्न म्हणून सांगून देखून आर्थीक समितीन गोळी मंडळी निर्धार काण घेवन बिसायबाक धाडन कालच बिसायबा तावन परमिशन आयलां आनी आज आमी हांगासर हो फातर बेंजार करतले हांव. फादर मनोज यू प्लीज कम फॉरवर्ड. जेजूत पाद्र्याप आमच्याच वारड्याचे ते मागण्याचो बूक हाड मिड्यामा मागणें ल्हानशें मागणें करून बेंजार करतलो. फादऱ्याप बेंजाराचे फादर मनोज हे हो फातर बेंजार करतलो. आनीक हाका कुशेन कोणी दान दिवयेत म्हणून हांवें सांगिल्लें. येदोळस दोगा जाणांनी कुशेन दिल्यांत. नवनीत नवीन वनिता डिसोजा सामायिकल पयलो वाडो काजार लेखार 25,000 रुपये. तिमोती सेलीन डिसोजा रुजाई पयलो 10,000 रुपये. तांच्या उदार मनाक देव बरें करूं. फादर किरण यू कम. फादर आपण वॉक लाडू ना काही. फादर किरण कम कम फादर उबे रावा. ल्हानशे एक मागणें म्हणूंक सर पदवीधरा आनी सस्नाच्या बापा, तुवें हो सोबीत आनी सुंदर संवसार रचलाय. तुज्या पुता जेजूच्या मोरणा जिवंतपणा मुखांत्र ताका आमच्या भावार्थाचो मूल्य फातोर आनी पवित्र सभेचो मस्तक केलाय. तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचेर धाडून आमकां तुज्या पुताच्या राजा पासत वावरूंक कुरपे देण्यांनी भर. आज आमी आरंभ करच्या ह्या बांदपाच्या बुन्यादी फातराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या फायद्याक आनी तुजे महिमेक आमी उबारचे हे बांदप बेगीनच संपोवंक आमकां तुजो आदार दी. हे आमी तुज्या पुता जेजूचे नांवी मागतां. आमेन. पाद्र्याप फेस्ताचे सुभाशय पाठयता दया करून बसा. मागीर निमाणें बेसांव. मोगाच्यान पयलें तुमच्या आनी आमच्या नांवान हांगासर आसचे सर्व याजकांच्या नांवान विगार बापांक आनी तशेंच सहायक विगार बापांक बरें फेस्त मागता. पाद्रवाक ताळयो भेटतात की.
आज बरें फेस्त संतोश तांकां आसूं दी तशेंच विशेष रितीन हें फेस्त आपुरबायन मांडून हाडलां तांणी बारीक गद्दाळ्याचें फेस्त जालां देखून तांणी काडल्या वावंटीकी देवाचें आशिर्वाद निरंतर आसूं दी सगळ्यां वर्सभर फिरगजे खातीर जायतो वावर तांणी दिला तुमकां ह्या फिरगजेक हांव चिंता एका फाटल्यान एक बरें बरें पदरां वतात वरियर दोरया साल म्हणटात आनी ही फेर्मानूर फिरगज बारीस वेगान बदलून येता सुदरोवन येता देखून तुमकां बरें भविश्य मागता आनी सर्व ह्या जगांक तुमच्या आनी आमच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा पाद्राब आनी थोडो तेंप आसा म्हणालो देखून हें काम मूग धरून तूं वचो देखून जाता इतले बेगीन सुरू करता आनी त्या आपुरबायन पोंताक पावोवन दी यशस्वी जावं दी आनी पाद्राबेच्या पयलें तुमकां आपुरबायेचें टॉयलेटां आसचें भाग मेळोन म्हणून आमी आशेता आज फेस्त आचरण करतना हांवें चड गमन दिल्लें एकवटा विशयान क्रिस्ती एकवट गरज कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभा म्हणून आमी म्हणची आसा ती पवित्र सभा क्रिस्ताची मिस्ती कूड आज जेजूस पवित्र सभे मुखार आमकां दिसता पवित्र सभेक पळयत आसतना जेजू दिसा जाय देखून आमी मिस्ती कूड म्हणचें दिसता की म्हणलें सवाल जेजूची मिस्ती कूड दिसता की ती एक जावन आसल्या मात्र दिसता ती एक ना तर तिका मिस्ती कूड म्हणचें बरें ना आज मिस्ती कूड वांटे फांटे जाल्या देखून आमचे प्रयत्न आसता विशेष रितीन क्रिस्ती एकवटा खातीर आमी एक जेजूची मिस्ती कूड जावन उरच्या खातीर आनी समुदाय बांदच्या खातीर आसूं दी आमच्या घरच्या मागण्यांत ही आमी क्रिस्ती एकवटा खातीर मागोवंक उडास दवरया फेर्मानूर फिरगजेच्या सर्वांक तुमकां बरें आशेता तुमकां आपुरबायेचें फेस्त आज फावो जावं दी तुमचो संतोश दोडचो जावं दी आनी सगळ्या जिणेंत हो संतोश उरोवन दी म्हणून आमचें मागणें दया करून उबी रावया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून या तूं क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा आमच्या पातोळाचे मागणे सा सबॅस्तिया तूं म्हाका मोगचो जावन आसाय म्हज्या काळजाक दिश घालून म्हजी कल्ती विनंती आय हांव तुजे लागीं हर एक दीस आनी हर एक घडी उलयतां तुवें म्हज्या कश्टां दसून म्हाका राखलाय तूं म्हजो हात धर मुखार चलयताय म्हूण हांव फाटीं येतां तुवें वाट दाखयले कडेन हांव तुजो पाटलाव करतां म्हजे कश्टाचे दीस पाचार करून तुजे सरकत म्हाका दी हांवें दुबळो आत्मो म्हजे कडेन तुका दिवंक कांयच ना म्हज्या मोगाच्या सा सबॅस्तिया हांव म्हजी कल्ती विनंती आय हांव तुका प्रतिफळ जावं म्हजो मोग आनी भक्तीपण अर्पिता आमेन नमामरिये कृपेन सुमी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव सदैव फळच्या कुशीचें जिजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेन आमेन तुवें आमकां कुर्बेन जेजूच्या उपकाराक तुज्या अर्गां दिता अर्गां तुका बसल्या बापा दोट्या माटीर सांता बरलाय तुवें आमकां कुर्बेन जेजूच्या उपकाराक तुज्या Christi babartanci yeuk shikar
आशीर्वाद दीव आमकां. निवार आमकां आमची देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.
ख्रिस्रायाच्या मोगाळ पात्रून बसत्याव बाबा नमन करताव आमी तुका पावतो आमच्या सर्वांच्या सलय वाटेन ख्रिस्रायाच्या Sumia Jesuso Presario Sandish Christaso Zorloi Kuro Martiraso Amar Sasmik Jivitaso Mogal Patron Bosteau Bapa
मनशांच्या आज्ञाप्रास सोम्या आज्ञा पाळली शासनाच्या जीवना अतिर्जिणी सांडली दाराळ व तुझ्या मोगाची आशीर्वादा आमचे मागून जेजू लागी तुझ्या भक्तांचे Sumia Jesus Prăsară să-mi Hristaso Zorloi cură martiraso Amar s-a smit jivitaso Mogal patron băsteau bapa
लेख सापडल्या पावंडार अज्ञाचे बोल जालो भावांतान दंडयतेल्या आत्मीक प्रेरण दिले दोरोनी परजळीक देख आमच्या दोळ्या मुखार जियेवच्या करता प्रीतन जिणये पैना San Sebastian, patron amcia, noaptea martira. Lagoiam ca tu, Jesus, ai, Christa cea solgeras. Lagoiam ca tu, Jesus, ai, Christa cea solgeras. मनशांच्या आज्ञा प्रास सोम्या आज्ञा पाळली शासनाच्या जीवना अतीर जिणी सांडली दाराळ व तुझ्या मोगाची आशीर्वादा आमचे मागून जेजू लागी तुझ्या भक्तांचे San Sebastian, patron amcia, noaptea martira. Lagoiam ca tu, Jesus,